सो आता आम्ही लॉटरी डिस्ट्रीब्युशन पॉइंटर आसा. सो तुम्ही फाटल्यान पळयतले तशी सो यो कार सगळ्या गोंयकारांक आणि वेलकम बॅक टू माय चॅनल गोवन एक्सप्लोरर. तर आता आमी आसा सांगेम आणि जे लोक आतुरतेन अशी वाट पळयताले सांगेच्या लॉटरीची, ती सांगेची लॉटरी फाल्यां रिलीज जावपाची आसा. फाटल्यान तुम्ही पळयतले म्हाज्या परत एकदा तुमकां प्रायजां दाखयता. सो संगमपूर सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ फर्स्टची 2 प्रायजां आसा. फर्स्ट प्रायज जे आसा ते 2 BHK फ्लॅट मारगांव प्लस 35 lakhs कॅश. परत सेकंड फ्लॅट आहा तो 2 BHK फ्लॅट इन कुडचडे प्लस 29.5 lakhs कॅश. परत EV आसा महिंद्रा EV 14 लाख प्रायस आसा तिका अरावंड. परत टाटा हॅरियर आसा 11,50,000. परत MG विंडसर आसा 8,75,000. आणि मागीर परत प्रायज 6, 7, 8, 9, 10 ही 5 प्रायजां जी आसा ती टाटा पंच आसा. परत मारुती फ्रॉंक्स आसा नेक्स्ट प्रायजां 11 ते 15 पर्यंत. आणि मागीर जी 16 ते 20 प्रायजां आसा ती टाटा टियागो आसा. सो टोटल 18 गाडयो प्रायजां आसा. आणि परत फर्स्ट 2 प्रायजां जी आसा ती 2 BHK फ्लॅट आसा. मेन जंक्शन आणि ही जी आसा ती मेन लॉटरी बॅनर लायलो आसा. आणि म्युनिसिपालिटी जी आसा ती समोरच आसा. लास्ट इयर जो लॉटरी डिस्ट्रीब्युशन जाल्ली त्याच प्लेसीर ही लॉटरी डिस्ट्रीब्युशन जातली. आणि डिटेल्स तुमकां दिता. चला तर मुखार या. आता सध्या आज लॉटरीचे इनॉग्रेशन आसा. मुखार पळयतले म्हाज्या लास्ट इयर लॉटरी विनर्सांची हांगा नांवां मारलेली आसा. शी प्रत्येक गोंयच्या प्रत्येक कोणच्यानी लॉटरी पाविल्ली आसा आनी लॉटरी लागिल्ली बी आसा. फर्स्ट प्रायज तुमी पळयतले जो फ्लॅट आशिल्लो लास्ट इयर सावड्डे गेल्लो आसा. परत सेकंड प्रायज आशिल्ले ते बिचोली गेल्ले. थर्ड फोंडा सांगेम परत केपें बोरे दांडो सांगेम परत बार्देस कलंगूट आणि परत कुडचडे परत नेतुर्ले. सो अश्यो गोंयच्या कोणच्यानी लॉटरी पावल्ली आसा आणि प्रायजां लोकांक लागिल्ली आसा. सो ह्या लॉटरीचे इनॉग्रेशन जे आसा ते बस स्टँडार जातले. गाडी आता सध्या लावप चालू आसा. गाडयेची प्रायजां जी आसा कार 18 कार्स ज्यो आसा त्यो सध्या बस स्टँडार हांगा लावप चालू आसा. सो मुखार तुमी पळयतले सांगे म्युनिसिपालिटी हांगाच ह्यो लॉटऱ्यो सप्लाय जातल्यो. लास्ट इयर सुद्दां हांगाच सप्लाय जाल्ल्यो. आता हांव आसा सांगे म्युनिसिपालिटी कडेन कित्याक लागून की इनॉग्रेशन लॉटरी इनॉग्रेशन पॉइंटार खूब लावड म्युजीक आशिल्ली. सो हांव तुमकां तितलें इन्फॉर्मेशन दिवपाक पावना. सो हांवें पर्सनली थंयच्यान इन्फॉर्मेशन काडलेली आसा. सो हांव तुमकां दिता. लॉटरीची जी प्रायस आसा ती 500 रुपीज आसतली. सो एका बुकान त्यो 10 लॉटरीज आसतल्यो. सो बुकाची प्रायस जी आसा ती 5000 जातली. परत लॉटरी डिस्ट्रीब्युशनाचो टायमींग लॉटरी जी आसा ती सकाळी 9 सुमार डिस्ट्रीब्युशन जातली सारकी. सो तेज्या पयलीं तुमी येवन लायनीक रावपाक शकतात. सो लॉटरी ज्यो आसा त्यो एकट्याक म्हाका दिसता एक बूक किंवा 10 लॉटरी एकट्याक मेळटल्यो. सो तुमी जर तुमकां चान्सीस तुमचे 10 लॉटरी मेळपाक जाय जाल्यार तुमी बेगीन येवपाचें. कमिटीन सांगलां की जशी जशी गर्दी पळयतले तशी तशी तेंचे लॉटरी वांटप चालू जातलें. 10 किंवा मागीर नंतर चड गर्दी जाल्यार 5 पर्यंत सुद्दां लॉटऱ्यो मेळटल्यो. ह्यो अश्यो लॉटरी आसा की फर्स्ट 2 फ्लॅट आनी 18 गाडयो आसलेल्या कारणान सगळे गोंयभर आनी गोंयचे भायल्यानूय लोक येता कारवार किंवा सावंतवाडीच्यान. सो ह्यो लॉटरी एकूच दिसान काबार जातल्यो अशें दिसता म्हाका. 100% एकूच दिसान काबार जावपाक जाय जश्यो लायनी लागता. परत नेक्स्ट म्हटल्यार तुमी जाता तितलो कॅश कॅरी करपाचो. तुमकां लॉटरीक जीपे थंय आसपाना. सो तुमी गुगल पे थंय चलपाना कित्याक गर्दी आसता रश आसता. सो गुगल पे करपाक मेळना. सो तुमी कॅश कॅरी करपाचो. एक बुकाक अरावंड 5000 पडटले. एक लॉटरीचे 500 रुपया. सो आता आमी लॉटरी डिस्ट्रीब्युशन पॉइंटार आसा. सो तुमी फाटल्यान पळयतले तशी तयारी चालू आसा. सो हांगा बॅरिकेडींग घालप चालू आसा. सगळे कडेन तुमकां गेटींग पळया कशें लायल्ल्यो आसा. आनी लास्ट इयरा पेक्षा अंदू मातशें इम्प्रुवमेंट दिसता सारकें मॅनेज करपाचें. वाटी वाटेर फॅन लायल्ले आसा. सो आमी बॅरिकेडिंगाक वयतले. हांगा लॉटरी डिस्ट्रीब्युशन जातले आनी सगळ्या वाटेन हांगा फॅन लायल्ले आसा आनी ओपन स्पेस आसा हांगा प्रॉपर. हांवें म्हाज्या चॅनलाची खुबश्या लॉटरींचे व्हिडिओ कवर केल्ले आसा. काणकोण किंवा मडगांव परत कुडचडे परत आके पिंपलकट्टा माळगांव. सो ह्यो लॉटरी ज्यो आसा त्यो अवेलेबल आसा त्यो सुद्दां तुमी ट्राय करपाक शकता. केपें आनी सावड्डेची लॉटरी काबार जाल्ली आसा. सो एज एक्सपेक्टेड फाल्यां हांगा धुमशाणां जावपाची आसा. भरपूर रश जावपाचो आसा. गर्दी जावपाची आसा. कित्याक लागून गोंयच्या भायल्यान सुद्दां हांगा लोक येता कारवार
कर्नाटका किंवा सावंतवाडी महाराष्ट्राच्या सिंधुदुर्ग अशा ह्या प्लेसींतल्यान लोक हांगा पयलींच येवन रावता रातचे. सो फाल्यां रश जावपाचो आसा. सो आपले तुमी कितें खावन पिवन येवपाचें हांगा आनी परत आपली कॅर बी घेवची, आपली स्वताची सांबाळ, किंवा रश जाता चड. आनी नो डावट पुलीस आसतले, पुलीस बंदोबस्त आज सुद्दां आसा आनी फाल्यां सुद्दां कडेकोड पुलीस बंदोबस्त आसतलो. सो आपले सुद्दां तुमी लायनीन रावतना किंवा भुरग्यां बाळांक हाडपाची एवॉयड करपाचें आनी रशान भितर तुमी आपले कॅर करचे, आपले पयशे सांबाळचे. थँक्यू. तुमकां इन्फॉर्मेशन लायक जाली जाल्यार चॅनल म्हाजो सबस्क्रायब करा, व्हिडिओ शेअर करा, सगळ्या लोकांक पर्यंत व्हिडिओ पावनी इन्फॉर्मेशन मेळोनी लोकांक. असोच तुमी मोग दाखया. थँक्यू.